स्तोत्र 112 बऱ्या मनशाचे गुण. जोय जोय सर्वेस्पर. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसोद प्रितुमेचेर बोलीस जायत वेतोली, प्रमाणीक मनशांची संसोद सोदोव. ताच्या घरान दोन आनी गुरेस्काय, ताचें प्रमाणीकपण सासणांक तोखतलें. बऱ्या मनशांक काळोखांत उजवाड कसो तो पळजोळटा, कित्याक तो कोणवाळो, दयाळ काळजाचो आनी सुगुणी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता, प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास तोखतलो एकेकाळी. ताचें काळीज स्थिर आसा, सर्वेस्पराचेर पातयेन रावता. निर्भाग्याची खबर पावत म्हूण ताका हुस्को ना. तो आपलें काळीज घट धरता, ताका भिरांतूच ना. ओकरेक आपल्या दुस्मानाचें घट्टण जाल्लें पळोवन तो धादोशी जातलो. सदोळ हातान तो दुबळ्यांक वांडटा. ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाळ. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. हें पळोवन पातकी मनशांक रागान जळटलीं, दांत किर्लयतलीं आनी नाटकायेन विरतलीं. नश्टाची आशा भोगून वेतली.